सुदिनी असोसिएट्स आनी स्नेहा फाउंडेशन हजार जोड़ पावन आज हंगा आयोजित केला। ह्या एक वास्तुचे नाव जावन आसा आश्रम। तुमका सांगता आश्रम हे मोठे नाव आसा। ह्या नावाचो विचार प्रत्येक मनीस वेगवेगळे तरेन करता, पूण आम्ही जर सारखो तसो जर विचार करीत जाल्यार हो आश्रम म्हणजे कितें, ह्या आश्रमांत कितें चलता, कितें आसता। आम्ही आमचो जर इतिहास पळयत जाल्यार आमचे सगळे जाण आश्रमांतल्यान घडून आयल्या, आनी त्याच लागून म्हाका अशें दिसता की ह्या वास्तूक अतिशय म्हत्व आसा। नमस्कार। सुदिनी ॲसोसिएट आणि स्नेहा फाउंडेशन यांच्या वतीनं राखी मेकिंग आणि करिअर गायडन्स हो 8वी 9वी 10वी 11वी 12वी अशा भुरग्यां खातीर प्रोग्राम दवरलेलो आसा। आयज आमचे गोंयचे भुरगे हे हुशार आसा, पण कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम्स आसा, ह्या कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामी ते बसना। तर खंयच्या खंयच्या कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामी आसा, पर तसोच प्रश्न आसता की 10वी जाल्या उपरांत कितें करपाचें, 11वी 12वी जाल्या नंतर कितें करपाचें, ही सगळी माहिती आमी दितले। आनी मुख्यत्वे करून जी कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम्स आसा, ज्यो वेगवेगळ्यो कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम्स आसा, त्याची तयारी कशी करप हें आमी भुरग्यांक सांगतले। प्रत्येकाक गव्हर्मेंट जॉब जाय, सगळ्यांकूच गव्हर्मेंट जॉब मेळटा काय कितें, सगळ्यांकूच इतले लुगार आसा काय कितें, पूण आमी असो विचार केलो जायत, आमच्यो बँको आसा, नॅशनलायज बँक किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंट ऑफिसीस गोंयां आसा, ह्या ऑफिसांनी, सेंट्रल गव्हर्मेंट ऑफिसांनी किंवा बँकांनी आमकां जॉब मेळूं शकता काय कितें, ह्याचो विचार आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी करपाक जाय। आनी हे जे जॉब आसा, हे जे लुगार आसा, ते आमच्या गोंयच्या भुरग्यां खातीरूच आसा, पूण आमचे गोंयचे भुरगे हे परिक्षेक बसना। हेचें कारण एक आसूंक शकता की अवेरनेस, जागृताय आमच्या भुरग्यां मदीं ना। ह्या परिक्षेक यूपी, बिहार, झारखंड हांगासरले भुरगे पणजेच्या सेंटरां येवन परिक्षा दितात। ते म्हणटात की आमी ह्या सेंटराक परिक्षा दिल्या उपरांत हांगा आमकां कॉम्पिटिशन व्हडलेंशें आसना, कारण हांगा कट ऑफ पर्संट खूब कमी आसा, ताका लागून ते हांगा येता। आमचे जे गोंयचे भुरगे आसा, हे भुरगे हुशार आसा, पूण तांकां काही प्रमाणांत आमी जर मार्गदर्शन केलें जायत जाल्यार ह्यो परिक्षा ज्यो आसा त्यो परिक्षा त्यो पास जावंक शकता। आनी ह्या बँकांनी, राष्ट्रीयकृत बँकांनी नाजाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंट ऑफिसीस आसा, वेगवेगळी ऑफिसीस जी गोंयांत आसा थंय तांकां जॉब। सो ह्यो अश्यो सगळ्यो परिक्षा ज्यो आसा तेंची आमच्या भुरग्यांक जर आमी जाणीव करून दिली, मार्गदर्शन थोडेशें केलें,
UPSC जे कोचिंग आसा ते गोंयान ना, कारण तितले भुरगे परिक्षेक बसना. पण आम्ही जर मार्गदर्शन केलं तांकां जाल्यार ते पुणे, बेंगलोर किंवा दिल्ली ह्या ठिकाणी वचून सुद्धा त्याची तयारी करू शकता. आणि बाकीच्यो ज्यो परिक्षा आसा आता सगळ्या ऑनलाईन उपलब्ध आसा, त्या सगळ्या चॅनलांचेर किंवा युट्यूबाचेर वचून ती माहिती घेऊन कष्ट करचे पडटा, प्रयत्न केले जायत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या गोंयचे भुरगे ह्यो सगळ्यो परिक्षा ज्यो आसा त्यो परिक्षा पास जावंक शकता आणि तांकां जो जॉब आम्ही म्हणटा तो जॉब मिळू शकता. ह्या निमित्तान आम्ही आमच्या भुरग्यांक आयज मार्गदर्शन करतले जेणे करून आमची गोंयची भुरगीं ही कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम दिवपाक मुखार येवची. धन्यवाद. खरेंच बरें दिसता की असो एक बरो प्रोग्राम हांगा आमच्या आश्रमान घडटा आणि ते घडोवन हाडपी सामके भुरगे कनिश्ट साईब स्नेहा हो धंद्यार आता एक्चुली तशें आमचे पांच आश्रम जातात. तेका वाडी म्हणटा ते नवीन आश्रम जाता, हो तळावली, दवडी, मागीर मडगांव आणि म्हापसा असे आमचे टोटल पांच आश्रम. एकूच स्व जाग्यान आसा, बाकी सगळे आश्रम आसा ते जग्यांचे आसा. नमस्कार, माझे नाव कनिष्क विलास नाईक, को फाउंडर सुदिनी असोसिएट्स. हांव बेसिकली सगळे सोलर एनर्जी सोल्युशन्स दिता गोंयभरच्या लोकांक. सो आज आम्ही सुदिनी असोसिएट्सच्या अंडर इन असोसिएशन विथ स्नेहा फाउंडेशन व आज आम्ही राखी मेकिंग आणि करियर गायडन्सचं सेशन हांगा मातृछाया बाल कल्याण आश्रम तळावली हांगा घेतला. हाजे बेसिक कारण कितें, दोन कारणां आसा. ही आमची एक CSR एक्टिविटी जे एव्हरी इयर आम्ही 15 जुलै करता. 15 जुलै बिकॉज माझी आजी लेट श्रीमती सुदिनी राजाराम कपलेश्वरकर हिजी बर्थ एनिवर्सरी. सो ती एक्सपायर जावन आता तिचो सेकंड बर्थ एनिवर्सरी ती एक्सपायर जावन, सो तिच्या यादीन म्हणून आम्ही हे करतात. सो बेसिकली हो इव्हेंट आम्ही तिकाच लागून करतात, तिचेच याद म्हणून. आणि तिने आजपर्यंत लोकांक खूप दिल्या, सो तिच्या नावाच्या थ्रू आमची सर्व्हिस लोकां खातीर दिता. सो हो इव्हेंट असा राखी मेकिंग. हांगा आम्ही राखीचे मटेरियल हाडून मातृशाळेच्या भुरग्यांक दिल्ले असा, ते मटेरियलचे थ्रू त्यांच्यानी ते राखी केल्या आणि त्यो आता राखी आम्ही व्हरून एक्झिबिशनांनी दितले, सो दॅट तांची क्रिएटिव्हिटी लोकांपर्यंत पावोनी असे आमचे मत आशिल्ले. सो ती एक्झिबिशन्सातल्यान जे किंवा आमकां रिक्वायरमेंट्स येतल्यो किंवा आमच्या न्यूज येतली ती सगळी आम्ही मातृशाळेक पावयतले. आणि करियर गायडन्सचं सेशन बेसिकली आम्ही घेतला बिकॉज थोड्यो वेगळ्यो गजाली तांकां सांगपाक, करियर गव्हर्नमेंट एक्झाम्स, बँकिंग एक्झाम्स, मागीर प्रायव्हेट सेक्टरातले जॉब्स सगळे करपाक किती किती तांकां जे हेल्प असा, तांकां जे सिलेबस किंवा मटेरियल रिक्वायरमेंट किंवा असा जे सगळे आम्ही दितले तांकां हाडून, ते तांकां एश्युरन्स दिवपा खातीर आम्ही तांकां जाणीव करून दिवपा खातीर हो सेशन आम्ही घेतिल्लो असा. तो सेशन आज सक्सेस जाल्लो असा, तांकां भुरग्यांक हो सेशन भरपूर आवडिल्लो असा. सो आम्ही एक वटेन सक्सेस म्हणटा हो इव्हेंट आमचो, ही जस्ट सुरवात. हाज्या फुडें आम्ही असे खूप इव्हेंट्स करतले. सो त्या प्रमाणे आमचं पावल आम्ही अशी पावलं आणि फुडें सरता. सो कितेंय तुमकां रिक्वायरमेंट आसात आमचे कडेन या, वी आर ऑलवेज रेडी टू हेल्प. देव बरें करू. नमस्कार, माझं नाव साहिल नाईक, हांव सुदिनी असोसिएट्सचो को फाउंडर. आज आम्ही मातृछाया वाडी तळावली हांगा करियर गायडन्स आणि राखी मेकिंग कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलें. हो इव्हेंट आम्ही आमच्या लेट श्रीमती सुदिनी कपलेश्वरकर ह्यांच्या यादीन केला. सो ह्या इव्हेंटाचो एकूच उद्देश की हो भुरग्यांक एक बरो एक्सपिरियन्स, एक बरें लर्निंग हे दितलो आणि हातूर भुरगीं बऱ्यातले बरें शिकून आपलें नाव आणि आमच्या समाजाचें नाव वयर काडटली. आणि हो इव्हेंट सगळ्यांत चड पावचो असो आम्ही मनापासून प्रयत्न केला. धन्यवाद. नमस्कार, माझे नाव ॲडव्होकेट स्नेहा औरंदेकर आणि आय एम द प्रेसिडेंट ऑफ स्नेहा फाउंडेशन. स्नेहा फाउंडेशन एक NGO जाऊन असा जो फोकसेस एकूच असे कॅटेगरीन अशी न्ही, म्हणजे माझं एम असा टू हेल्प द नीडी. आयज आम्ही हांगा प्रोग्राम ऑर्गनायज केला इन सुदिनी असोसिएट्स अलॉंग विथ इन कॉलॅबोरेशन विथ स्नेहा फाउंडेशन. आणि हातून आम्ही ऑर्गनायज केले राखी मेकिंग आणि करियर गायडन्स टॉक. तातून प्रोफेसर डॉक्टर संतोष देसाय ह्यांच्यानी एक बरोसो टॉक दिल्लो ऑन करियर गायडन्स. म्हाका दिसता करियर गायडन्स हो टॉक इम्पॉर्टंट असा आयच्या भुरग्यां खातीर, कित्याक जशें आमकां खबर आसा की करियर इज अ वास्ट ऑप्शन.
खुबशे ऑप्शन्स असा बट नॉट टू गो फॉर अ रिस्ट्रिक्टेड प्रोफेशन्स म्हणजे डॉक्टर इंजिनियर हेतून चढ कॉमन झालेले असा अपार्ट फ्रॉम दॅट आता मास कम्युनिकेशन ट्रॅव्हल अँड टुरिझम असे खुबशे ऑप्शन्स आयले असा तसे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सचे खूप ऑप्शन्स आयले असा सो आमकां एक प्रॉपर गायडन्स मेळपाक जाय आणि आय फील की करियर गायडन्स हे सेशन प्रत्येक स्कुलांनी प्रत्येक इन्स्टिट्युशनांनी जावचे तशें हांव मागतां गव्हर्नमेंटांनी तशें एक इनिशिएटिव्ह स्किम्स बी काडचे करियर गायडन्स टॉक्स हे जावपाकच जाय सो भुरग्यांक एक आयडिया मेळटा एक हेल्प मेळटा सो आयज जो सेशन झालेलो आसा वॉज अ व्हेरी इन्फॉर्मेटिव्ह सेशन परत भुरग्यांचो प्रतिसादय बरो आसलो इंटरॅक्टिव्ह सेशनूय आसले सो आय होप आमी हाजे फुडें खुबशे अशे प्रोग्राम्स एक्टिविटीज आनी इव्हेंट्स घेवन येतले सो हेच आनी थँक्यू सो मच फॉर दिस सुदिनी ॲसोसिएटच्या अंडर त्यांच्या ग्रँडमदर आजीच्या अंडर आमचे कनिश बाब साहिल बाब आणि त्यांच्या टीमीन व इव्हेंट ऑर्गनाईज केला त्या बाबतीत हा त्यांचे अभिनंदन करता आणि त्यांना येवकार सगळ्यांक बऱ्या भशेन त्यांच्यानी हे केला आय होप की तुमकां हो त्यांचा प्रोग्राम आवडलो आणि अशेच ॲक्टिव्हिटीज ते वर्सान वर्स अशेच याच पुर्तीन आणि याच एनर्जीन ते करतले आणि तुमचा सगळ्यांचा असाच प्रतिसाद मेळटलो आणि आय होप करता की सगळे सगळ्यांचे तुमच्या लाईफान तुमचे ते हाजे सगळे इनपुट्स तुम्ही इम्प्लिमेंट करतले मागीर ऑल्सो हांव कनिश्काक सारखो वळखता आणि हांव जाणा तो कितलो ह्या हातून खूप मेहनत करता ताजी टीम तो साहिल तसेच तुमचो आणि सगळ्यांचो प्रतिसाद मेळटकूत ते आणि चड बरे करतले अशें हांव आशा करता आणि होप करता की तुम्ही सगळे जे आयज ऐकला ते सगळे बरे हातून फुडले तुमच्या फ्युचरान इम्प्लिमेंट करतले ओके चल या म्हणून हांव दोन म्हणजे दोन उतरां सोपयता परत तुमकां सगळ्यांक येवकार आणि धन्यवाद देव बरे करू Evening everyone, I hope you had a good day, a long day I guess, and all are hungry and waiting for their snacks. So, तुमकां एक सांगपाक सोदता आज जे तुमकां शिकयला कनिश साहिल स्नेहा द एंटायर चीफ गेस्ट ऑल दोज हू हॅव कम टुडे ते तुमकां फुड्या खातीर खूप बरे पडपा आसा पण तुम्ही आता ज्या ह्या एजीन आसा तुम्ही ह्या पॉइंटार आपल्या लायफान फुडले चिंतपाचे प्लस मजाय मारपाची इट इज नॉट दॅट यू शूड नॉट हॅव फन इन युअर लायफ यू शूड प्ले स्पोर्ट्स खेळ आसता एक शिकपाचे आसता सगळ्या हातून तुम्ही पार्टिसिपेट जावपा इट इज जस्ट नॉट स्टडीज एन्ड जस्ट नॉट वन स्पेसिफीक पॉइंट विच शूड यू शूड फोकस ऑन सो हे सगळे तुम्ही मतान दवरा आनी फुडें तुमकां लायक जाता तितले तुमी मेहनत करून फुडें वचपाचे दॅट्स इट थँक्यू म्हजे कडेन आनी कांय एक्स्ट्रा ना बिकॉज ऑलरेडी हांगा आशिल्ल्या स्पिकर्स आनी गेस्ट जे आयले तांच्यांनी तुमकां ऑलरेडी करियर गायडन्स ह्या सेशन करियर गायडन्स सेशन हाचे ऑलरेडी पुरेपूर इन्फॉर्मेशन दिला ओके सो हांव आतां वोट ऑफ थँक्स दिता ऑन बिहाफ ऑफ माय टीम हू हॅज ऑर्गनायज दीस सेशन ओवर हियर सो ऑलरेडी हांगा आज जो हो प्रोग्राम जाला रिगार्डींग करियर गायडन्स ओके म्हणजे ट्वेल्थाच्या नंतर तुमी कितें करियर पाथ घेवपाचो ओके हाजेर तांच्यांनी तुमकां खूब इन्फॉर्मेशन दिला सो कितेंय तुमकां डावट आसा कितेंय तुमकां क्वेश्चन्स आसा
त्याच्या खातीर तुम्ही त्यांना केव्हाही अप्रोच करता शकता. सो दे विल लीव त्यांचा कॉन्टॅक्ट नंबर तुमच्या कडे. ओके, सो ऑल्सो आजचं प्रोग्राम झाला हा विच इज डन बाय सुदिनी असोसिएट्स इन असोसिएशन विथ स्नेहा फाउंडेशन. ओके, त्यांच्या आजीच्या बर्थडेच्या निमित्तानं. So I hope it will help tumcha vidyalaya kodan tari in your future tumcha career pursue karpa. Okay, so I would like to thank je ana sakai guest ashile Dr. Professor VN Sheth, magir Dr. Santosh Desai ani advocate Sneha. Okay, thank you so much ki tumhi tumche time kadun aala ko ho session kod khallo. ओके, आफ्टर दॅट हांव इवन मातृशाळेचे जे प्रेसिडेंट असा आणि त्यांचे जे स्टाफ असा तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा ऑन बिहाफ ऑफ अस की तुम्ही आमकां परमिशन दिले आणि कोऑर्डिनेट केले हो फूल इव्हेंट हांगा करपाक. आणि लास्ट बट नॉट द लिस्ट आय वूड लायक टू थँक कनिश अँड साहिल who are my dear friends, to come here and hopefully event organize karpa and to make it a success. Thank you everyone for being here.